लक्ष वर या. ट्रॅफिकाचो आवाज, शेवण्याचो आवाज, परत एकदा श्वास भीतर, रिलॅक्स. डोळे लास्ट टाइम नाकातून श्वास भीतर. परत एकदा लास्ट श्वास भीतर. आणि परत एकदा एक तर बाहेर ठेवूया ना भीतरच ठेवूया. वेदांत श्वास भीतर. शरीर आणि मन हे कशें निरोगी दवरप आनी सेल्फ जो हे आसा स्ट्रेस जो आसा तो कसो आमी काडूंक शकता आनी कसो सेल्फ कंट्रोल दवरप हेजेरूय जाल्लें आसा. सो आयज आमचे जो कुडचडेचो स्टाफ आसा ताणें आपलें एक बरें एटेंडन्स दाखोवन बरें हांगा पैकी परफॉर्म केल्लो आसा आनी हेजोच मुखार कंटिन्युएशन म्हणून आमी अशेंच मुखार हांगा एक एक बॅचीन आमी योगा करतले अशें आमी फायली त्या प्रमाणे मूव केल्लो आसा. सो आतां पयले आयज योगा फक्त एक देहा दीस करतात आनी मागीर सगळें विसरून वयता. सो तेजे खातीर कितें तयारी आसा तुमची? हय, ताचे खातीर आमी तयारी केला. आमी स्टेशन लेवलाचेर 15 दिसाचो बॅचीचो एक कोर्स अशें करून वेरियस बॅचींनी आमी योगा करतले आनी त्या प्रमाणे आमी तशी फायल मूव केल्ली आसा. कारण एक दिसा खातीर योगा आसना. योगा हो एक कंटिन्यू एक आमच्या जिवनाचो एक भाग आसा आनी असोच आमी जर कंटिन्यू दवरले जाल्यार आमचें फिटनेस जें आसा तें बरें कंटिन्यू उरतलें. आतां हांगा पार्टिसिपेशन जे आसलेले फक्त फायराचे आसलेले काय आनी दुसरे कोण? स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीचे थोडे स्टाफ आसा हांगा, तेंचे एथलेट आसात ते आयिल्ले आसा. आमचे कुडचडे फायर स्टेशनाचे तांणी आपले 100% एटेंडन्स दिल्ली आसा. त्याच बरोबर एप्रेंटिसशीप म्हणटा ते आमी जे आमच्या ऑफिसांनी असतात तेही स्टाफ हांगा आयिल्ले. योगा डेक तुवें सगळ्यांक योगा शिकयलो, योगा करपा लायलो, तो कसो एक्सपिरियन्स आसलो? हां, तर योगा डे आयज आमी हांगा सेलिब्रेट केल्लो आसा आनी योगा हो आजकाल सगळ्यांनी लायफस्टायलीन आपल्या आपणाचो अशें आमकां दिसता फॉर हेल्दी बॉडी आनी स्ट्रेस फ्री मायंड. आनी हांगा जे स्टाफ प्रेजेंट आशिल्ले तांणी वेवस्थीत तरेन योगा डे पार्टिसिपेशन केलें. सगळे योगासना प्राणायाम जे कितें हांगा आमी आज शिकयता ते वेवस्थीत प्रॉपर वेन कंडक्ट जाल्ले आसा आनी तांणी वेवस्थीत पर्यंत केल्ले आसा. सो आतां पळयलां की जे फायर आसा हे सारके स्ट्रेसान भरलेले आसा, कित्याक कॉल येता तांकां आतां धांवपाक पडटा, रिस्क आसता. सो तुमकां दिसता की योगा हे तेंणी सदांच करपाक जाय अशें खंय तरी टायम काडून? जो स्टाफ आसा तांकां लास्ट मोमेंट कॉल येता आनी केन्नाय खंयी धांवचें पडटा. सो तांकां तत्पर किंवा हे डायनामिजम तांकां दवरचें पडटा तांच्या भितर. सो हाज्या खातीर बरें काम करपाक किंवा तांचे प्रोडक्टिविटी वाडोवपाक योगा हो खूब गरजेचो आसा. आनी डेली योगा करप फिजिकली तर ते फीट आसाच पूण तरी पूण एक निरोगी शरीर किंवा मन स्ट्रेस फ्री दवरपाक तांकां रात काम करचें पडटा. ताचे खातीर तांचो स्ट्रेस वाडटा. सो हो स्ट्रेस कमी करपाक योगा प्राणायाम ध्यान सामकें गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता.